भाग्यवंत क्रुसाचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आशिर्वाद असो बेसांव असो कृपे असो दैवीक सत्य असो दीस सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां आनी आज म्हाका फावो करूं दी. मोगाचे न्हू हर एक दिसा कितले आमी बऱ्यापणान जियेचे म्हण चिंतला रे. कितें ना कितें अस्कतकाय अडकळ्यो इराराय बेसराय आमच्या जिवितांत जैत वर्ते आसा जाल्यार आमचो फुडार आमचे सगळे मुखले वाटस आमी देवाच्या हातांत समर्पीत करया. उतार म्हणटा गे किर्तनांत 26:16-5 सर्वेस्परा तुंस मुझे दायज तुंस मुझे पात्र तुज्या हातांत आसा मुझे अद्रश्ट. तुज्या हातांत आसा मुझे अद्रश्ट. एगडी आमचे दोळे धांप्या. आज सगळें आमचे जिवीत चलोवन वरचें आमच्या देवान सगळी रात तुका उठयला जाल्यार आज परतून उजवाड पळोवंक फावो केला जाल्यार तुज्या देवान तुका ताणें रचला. तुजो ताणें मोग केला. नांव तुजें ताच्या हाताच्या तळटाचेर आसा. ताका ताणें तुका म्हणलां हांव तुका सांडचोय ना हांव तुका सोडचोय ना. एगडे आमचे दोळे धांप्या. बापा तुका आज आमी अर्घा दिता. एक एक घडी क्षणाकी आमचे तुवें दाय दाखयले आनी जागृतेन आमचे तुवें नदर लावन परतून सकाळचो वेळ घडी पळोवंक तुवें फावो केलें. मात्र न्ही हर घडी हर वेळ आमच्या संगात रावून आमकां राखताय आनी सांबाळटाय. त्या तुज्या वर्त्या मोगा खातीर काळजांत थावन तुका आमी अर्घा दिता वाकणटा आनी दिन वाचता. मोगाच्या न्हू ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचें उतर आमकां भोव आपुरबायेन म्हणटा. पळय किर्तनांत 26:16-5 सर्वेस्परा तुंस मुझे दायज तुंस मुझे पात्र तुज्या हातांत आसा मुझे अद्रश्ट. एगडी आमी या हांव हॉस्पिटलांत आसल्या वेळार एका भयणीन सांगलें घडीत हांव तुमच्या म्हाका दवरतां. बापुरबायेची घडीत ती म्हणा लागली की म्हज्या जिवितांत कॅन्सर म्हणली मारेकार पिडा आयली आनी ह्या पिडेच्या वेळार
सगळ्यांचो भावार्थ दंडोळलो आमच्या कुटुंबांत जाल्यार म्हजो एक भावार्थ थीर आसलो. म्हाकाच कॅन्सर आयली. डॉक्टरान 3rd स्टेज म्हणलें. सगळीं कुटुंबादारां भियाली. म्हजे सांगता कोणाचो एक धैर्याचो हात म्हणलो नातलो. सगळ्यांच्या तोंडांत दुकां गळोवंक सुरू जाली. म्हाका कॅन्सर आनी हांवें म्हणलें की तुमी कोणी भिया नाका. कित्याक देवाचे उतार ते खरे. फाटल्या 3 वर्सां हांव देवाचे उतार आयकते आसा. सगळो बायबल म्हणटा की भिया नाका, भिया नाका, भिया नाका, भिया नाका. तर तुमी कित्याक आज रडोन भियोन रडोन कांपून आसात? म्हजो देव म्हज्या पक्षाक आसा. मात्र न्हय की म्हज्या देवाचो बळवंत हात म्हजेर आसा. हे कश्ट आयिल्ले म्हाका मरणाक न्हय. आनी तो थावन देव म्हाका कितें की शिकयते आसा. आज वाचया सिराकाच्या पुस्तकांत 22 वळी 1 वाचया. म्हज्या पुता सर्वेस्पराची सेवा करूंक तूं आशेताय जाल्यार ताळणेक तयार राव. आज सर्वेस्पराचो मोग करते खाली आय लव यू जीजस, हालेलुया जीजस, प्रेज द लॉर्ड जीजस ते न्हय. सर्वेस्पराची खरेपणी तूं सेवा करूंक आशेताय जाल्यार फस्ट ताळण्याक तयार राव. ताळणी तुजी भितर येतालीच जावं फ्रो. खाली सेक्शुअल म्हणल्यार बरी न्ही. पयशाची ताळणी जावं फ्रो, आनी कितें जावं फ्रो, आनी कितें ना कितें जिवीत येवनूच आसा. फस्ट पावंड जावन आसा हो प्रामाणीक काळजो सुजा. तुजेर कश्ट आयिल्ल्या वेळार प्रामाणीक काळजो सुजा आनी थीर राव. आनी विघ्नाच्या वेळार भिया नाका. कित्याक घडीत तुमकां सांगता म्हणल्यार हांव शुक्रारा म्हजे प्रॉब्लम्स जाले. शुक्रार नायटच म्हाका ICUन घालें. मागीर सोमाराच्या दिसा आय थिंक संडे म्हाका एक AC रुमांत म्हाका शिफ्ट केलें. एक मनीस आयली आनी म्हणून लागली, ब्रदर तुवें कोणा कडेन व्हडल्या मनशाकडे मागून घेवची. अशें कित्याक? हांव मागता न्ही गे. आनी सगळीं म्हजे तुमी सगळीं म्हजे तर मागतात न्ही गे. येस ब्रदर. कित्याक म्हणल्यार एकच फावटी 3 अवघडां तुमच्या जिवितांत आयली. मम्मी सरली, तुजो भोवजी सरलो, तुका अशें हे कितें वयर आयलें तुमच्या जिवितांत? हांवें चिंतूंक पडलो अशें कितें काय. हांवें सट्ट सांगलें मम्मीक 85 जाली, ती सरली. म्हजो भोवजी सीक आसलो, तो सरलो. आतां म्हाका एटॅक येवंक आसले, आयले. आतां तूं कोणाचो हात म्हणूंक जायना. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू आमी केदारी पॉयंटर लिंक करतात. पॉयंट हांगाचें जालें. बट हांगा देवाचें तर कितें म्हणटाय पळया. प्रामाणीक काळजो सुजा आनी थीर राव आनी विघ्नाच्या वेळार भिया नाका. विघ्नां तूं जिवितान येतलीच. विघ्नां येना जाल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू आमचें जिवीत तें सारकें म्हणूंक जायना. विघ्नां, कश्ट, दूख, हिराराय, बेसर येवंकूच जाय. तेन्ना तूं घट जावंक शकताय. हांव गेले त्या सुक्र आज पर्यंत म्हज्या मोगाचें न्हू कंटिन्यू वरां देवाले उलोवंक सुरू केलें. कितली विशय हांवें बायबलान आणकी शिकोवंक सुरू केलें देवान. देव म्हणूंक लागलो हो वेळ म्हजे लागीं उलोवं सो. हे जांफरस ल्हानशें स्पीड ब्रेकर दिलां हांवें तुका. कित्याक म्हजें सांगात आनी चड तुवें बसपाचें. तुजे कश्टा वेळार कोण कितें म्हणटा आसतना अनवराच्या वेळार विघ्नाच्या वेळार थोड्या फुडें आमच्या जिवितान क्वेश्चन वाय. कित्याक ब्रदर तुकाच आयलें? 7 राती मागणें केलें तुवें. रातान दीस प्रिचिंगान घालतलें. होल नायट 11 to 5 एटॅक येवच्या लोकांक खातीर मागलें. तुकाच कितें एटॅक येयलें? हे पुरा संवसाराची सवालां. देवाची सवालां तशें न्ही. देवाची सवालां पळय खंयची म्हूण पळय. सिराक चॅप्टर 2 verse 1. म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या जिवितान कश्ट आयिल्ल्यान न्हू आमी दुकान आसल्यान आमी अस्कत काय हिरारान बेजारान सगळें आमी उतार आयकून घेवया. सिराक चॅप्टर 2 verse 1. म्हज्या पुता सर्वेस्पराची सेवा करूंक तूं आशेताय जाल्यार ताळणेक तयार राव. कश्ट येता आसतना एक्सेप्ट कर, स्विकार कर. मागीर म्हणटा प्रामाणीक काळजो सुजा आनी थीर राव आनी विघ्नाच्या वेळार भिया नाका. दुसरें तुवें तुजे दीस सुखान संपोवचे खातीर ताका वेंग मार आनी ताका सांडी नाका. कोणा वेंग मार? कश्टाक वेंग मार. कश्ट सांडी नाका.
कष्ट आयिल्ल्याद्वारे म्हज्या मोगाचें आनी तूं अनेक पावंडर वचून उडोवंक पावताय. कष्ट आयिल्ल्याद्वारे जेजूच्या सांगात तूं रावूंक शकताय. कष्ट आयिल्ल्याद्वारे जेजूच्या मोगा लागीं तूं चिपकोन रावूंक शकताय. कष्ट आयिल्ल्याद्वारे देवाक तूं हाक बोग मारूंक शकताय. नाजाल्यार संवसारांत तो बुडोन आसता आमी. पळय तिसरो पावंडो पळय, जे सगळे तुजेर येता ताचो स्विकार कर. कोणी नांव पाड करूं दी, निंदा उलोवन दी, कितेंय म्हणून दी, सलवण येवं दी, जावं फक्त तुका फसोवन दीत, ह्या सगळ्यांचो स्विकार कर. ह्या सगळ्यांचो स्विकार कर आनी तुज्या कश्टान सोंसणीक जा. जे खंयचे कश्ट तर सोंसून राव. सांतांच्या जिवितांत पळयलें वय जाल्यार सांत कश्टाक उलो मारतले. म्हज्या जिवितांत कश्ट येयचे म्हणून. म्हज्या मोगाचें न्हू, आज आमी इल्ले कश्ट अशे बोब मारता देव म्हज्या जिवितांत कित्याक, म्हज्या जिवितांत कित्याक. म्हाकाच कितल्या लोकांनी म्हणलें, ब्रदर तुका तुका तूं इतलो मागण्याचो मनीस, तूं इतलो मागण्याचो मनीस. कितें मागण्याचो मनशाक कश्ट येवंक नजो गे, चड येवंक जाय. आयिल्ल्यान चूक ना. हांवें बिलकूल कांयच म्हणूं ना. हांवें केदींच हे कश्टान देवाक घालूंक ना. कित्याक देवा म्हाका हार्ट एटॅक येयले. मोगाचें न्हू, आमकां सगळ्यांक हो संवसार सोड एक दीस वचूंक आसा. जावं फुरो आज पोर म्हाका देवान वाचयला आनी एक दीस आमकां वचूंक आसा. ह्या संवसाराचें कोणाचें शाश्वत म्हणलें ना. जाल्यार हर एक दीस सोंसणीकाय देवा सांगात आमी रावूंक जाय. तूं बी ताच्या जिवितांत कश्ट आयले, दुबळिकाय आयली, सोलवणी आयली, ते दोळे अंधले जाले जाल्यार कश्टाच्या वेळार ताणें देवाक उलो मारलें आनी म्हणलें की आपल्या पुता तोबियासाक म्हणलें. तोबीस चॅप्टर 4 वर्स 21 बरें आपुरबायची शिकवण दिली. तोबियास सोंसणीक जा, भाग्यवानपणांची, देवाचे कायदे पाळ, देवाच्या वाटेर चल. एक दीस तूं अति ग्रेस्त जातलें. भोव आपुरबायची उतर अति ग्रेस्त जातलें म्हणटा. भोव आपुरबायन तोबियासाक प्रत्येक थरान तोबियासाक म्हणटा, एक दीस तूं अति ग्रेस्त जातली. की दीस तूं सकयल पडचो न्हय. केदळा देवाचे कायदे पाळ, ताच्या वाटेन चल. अति ग्रेस्तकाय देव तुका फावो करतलो. त्याच प्रमाणे हर एक कश्टांत तो उतरोवन गेलो. देवान अति ग्रेस्तकार जिवितान केले. जोबाच्या जिवितान पळा इतले कश्ट येयले की देवसरां परवणगी घेतली. तो जोबाचो आत्मयुग सोड सगळ्या कुडीच्या सांद्यांक देवसरां हात लायलो जाल्यार जोब देवा सांग घट्ट रावलो, थीर रावलो. त्या खातीर निमाणें जैत जोबाकच म्हणलें. मोगाचें न्हू, आमच्या जिवितांतले कश्ट व्हरते न्ही. इराराय बेजारी आसकत काय व्हरते न्ही. ताच्या मदें साम 46 वर्स 1 आमच्या कश्टा आकांताच्या मदें आमचो देव आसा. मोगाचें न्हू, एकच उतार हांव तुमकां सांगूंक आशेता. हे सगळे देवाचे उतार आमी वाचता जाल्यार सगळो सगळ्या बायबलांत हर एकल्या मनशा जिवितांत भासोणी आसा. भासोण्या मदें कश्टी आसा. कश्टांत आमी सोंसणीक जावया, थीर रावया. 100% आमकां जैत मेळटा. कश्ट आयले म्हणून फुरपुरचें नाका. कश्ट आयले म्हणून देवातून पयस वयचें नाका. कश्ट आयिल्ल्या तितले त्या देवा थंय चिपकोन रावया. आमच्या हर एक दोळांतले दुकां त्या देवान पुसून काडची. मोगाचें न्हू, जैत आमचो देव आमकां सदांच लाभयता. आमेन. ते परतून देवाचे उतार आयकून ह्या वेळार प्रत्येक त्या गायनान भाग घेवया. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकूया. कशी तुझी सोबाय बापास शिमा कापावर जिसू तू मोजोराय जिसू तू माता जाय वर्णू कशी तुझी सोबाय बापास शिमा कापावर पोषण रतामासाचे साधाय काण सर्गीचे पीवन कृपे जरीचे
मासाचे ओशन रता मासाचे जाताय खाण सर्गीचे पिवण तुरपे जरीचे जिसू तू मोजोराय जिसू तू म्हाका जाय वर्णून कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय ओडून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजी वी हांव निराधार सोम्या लावया दार ओडून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजे वी हांव निराधार सोम्या लावया दार जेजू तू मोजोराय जेजू तू म्हाका जाय वर्णून कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय जेजू तू मोजोराय जेजू तू म्हाका जाय वर्णून कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय. पयली टेस्टिमनी. हांव रिना आनी हांव देवान केल्ल्या सर्व बेसांवाची साक्ष दिवंक आशेता. म्हजो पाद्री भाव कॅन्सर पिडे वरवीं मस्त कश्टान आशिल्लो. डाक्टरान कांय जावचें ना म्हणून सांगल्या वेळार आमी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें आनी ताणें म्हाका देवाचें उतर दिल्लें आनी हांव तें सदांच वाचून आसलें. आज ताका देवान म्हज्या पाद्री भावाक परत्यान बरी भलायकी लाभयल्या. ताका आमी काळजान थावन अर्गां दिता. हें एक व्हड आजापस म्हणयत देवान ताचेर धराळ आशिर्वादां वतल्या खातीर ताका आमी देवाक काळजान थावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गा तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. दुसरी टेस्टिमनी. म्हजें नांव लिल्ली. हांव सुरत कलथावन उलयतां. हांवें म्हज्या सुनेक विजा मेळचे खातीर पेटिशन घाल्लें. 1 म्हयनो जाल्यारय विजा येवंक नातली. डिवायन मर्सी टिमाक आमी पिटिशन घालून ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव आनी म्हजें कुटुंब सदांच वाचून आसलें हांव. ताच्या उपरांत 8 दिसां भितर ताची विजा आयली आनी देवान ताचेर धाराळ आशिर्वादां घाली. येदे व्हड आजाप केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजान थावन अर्गां दिता. 3 थावन 4 वरांच्या पवित्र साक्रामेंताच्या आराधना वेळार आमी खळ्यानातला मागल्याक देवान आमचेर धराळ बेसांवां घाल्यात. देखून देवाक आमची काळजान थावन अर्गां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गा तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. 5 बसून आमी उसारया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Sirach chapter 34 verse 17. तो आत्मो उत्साहान भरता, दोळे पळसळशे करता, तो भलायकी जीवित आनी आशीर्वाद दिता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंतांक तो ससनाक विसरना, दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 100 verse 5. कित्याक सर्वेस्पोर बरो, ससनाक तकता ताचो मोग, संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. Psalm chapter 16 verse 8. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 3 verse 4. हांव व्हडल्यान सर्वेस्पराक उलो मारता, आपल्या पवित्र पर्वतांत तो म्हाका जाप दिता. पयली टेस्टिमनी. हांव प्रिया कासरगोड थावन म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. हांव फाटल्या 7 म्हयन्यां थावन एक अब्रॉड जॉबा खातीर ट्राय करनासलें आनी अशें आसता म्हाका कुवेट वेची एग्जाम आनी तशेंच इंटरव्यू पास जावन जॉब कन्फर्म जालें.
ह्या कामाच्या प्रोसेसिंग टायमार म्हाका पिडा आयली. म्हज्या आंगार चिकन पॉक्स आयले आनी हेच वेळार म्हाका मेडिकल टेस्ट आसले जाल्ल्यान हांव मस्त खंतीन आसली. त्या वेळार ह्या दुखाच्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घालें आनी तांणी म्हाका दिल्लें देवाचें उतर खाळा नासतना धैर्यान तशें भावार्थान हांव मागोन आसलें. सदांच देवाचें उतर मागून देवाच्या उतराचेर म्हाका घटाय आनी आदार मेळ्ळो. एका हप्त्यानच म्हजें चिकन पॉक्स गूण जालें आनी म्हजो मेडिकल रिपोर्टय नॉर्मल आयलो. येदे व्हड आजापच केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांत थावन अर्गां दिता आनी तशेंच म्हज्या फुडाराचेर ताणें आशिर्वाद वतल्याक हांव ताका काळजांत थावन अर्गां दिता आनी म्हजे खातीर मागल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. दुसरी टेस्टिमनी. एकली भयण आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. म्हज्या घोवाचे आनी धुवेचे एक ॲक्सिडेंट जाल्लें. ते दळा हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर दिल्लें आनी हांव तें सदांच रिपीट करून मागोनूच आसलें. आतां तुमच्या मागण्यांत तें बरें जालां. देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. 3 ते 4 वरांच्या पवित्र साक्रमेंताच्या आराधना वेळार म्हज्या घोवा खातीर आनी तशेंच धुवे खातीर हांव मागोनूच आसलें. देवान तांकां कसलेच प्रॉब्लेम नासतना बरी भलायकी परत्यान फावो केल्ल्याक ताका आमी काळजांत थावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. एक घडी सकाळी शेळा माग्या. सगळी जाता जाल्यार तुमची गरजो इराद्यो कितें मागणे आसा सगळे सोम्याचे ते समर्पीत करया. जांफ्रो आज प्रत्येक तर नव्या कामाक तुवें वचूंक चिंतलाय. आज तुजें ऑपरेशन जांफ्रो आज किमो आसा. जांफ्रो तुज्या पांयाचो घाय पेकाना गँग्रीन जाता आसा. जांफ्रो तुवें हाता कडलें काम स्ट्रक जाला. जांफ्रो तुका डॉक्टरान कितें की रिपोर्ट दिला तातूंत भिरांतीन आसाय कावच्योन आसाय. सकाळी चड तुजी शुगर हाय आसा जांफ्रो, तुजी BP हाय आसा जांफ्रो, कितेंय गिल्टीनेस जावन आसा, तुका उबें रावंक जायना, कितें प्रॉब्लम जावन आसा जांफ्रो. प्रत्येक तरां सर्गीची दैवी सकत तुजे देवन येवं दी. ICUंत आसता बाबाणेचेर, वेंटिलेटर आसता बाबाणेचेर, मरणाचे तणेस लास्ट स्टेजीर आसता बाबाणेचेर. आमचेले कोणें मागोवंक सांगला ह्या लायनीर आसता हर एकल्या बाबाणेचे जिटा. जांफ्रो खंयच्याय कश्टांत तूं आसाय. जांफ्रो आज खंयच्या अनवराक तूं सांपडलाय. जांफ्रो खंयच्या समस्येक तूं वळख जालाय. जेजू क्रिस्तच्या नांवान ती समस्या तुका सोडून वचूं दी. आयचो दीस तो सर्गीचो बाब जेजू क्रिस्तच्या नांवान तूं जिवीत चलोवन व्हरूं दी, आशिर्वादीत करूं दी, बेसांवान भरूं दी. हाता गेल्या सर कामाचे सर्गीची बेसांवां दिवन येवं दी. तुवें चलची वाडती सुफळ जावं दी. तुवें हाता गेल्लें काम तें पोंता पावूं दी. तुज्या पैणाचे तसो सर्गीचो बाप राखूं दी, सांबाळूं दी. सगळो तुजो रिपोर्ट तुज्या रिपोर्टाचे तसो बाप आशिर्वादीत करूं दी. मात्र न्हय ह्या दिसांनी भुरग्यांची इस्कालां सुरू जाता आसा. सोम्या आमच्या भुरग्यांक तूं राखून व्हर, सांबाळून व्हर. आमेन. मोगाचें न्हू दीस आयचो आशिर्वादाचो बेसांव आसो कृपेचो जावं दी. ह्या दिसांनी थोडी घडीता देवाची उतरां मारिफात आमी आयकुया आनी आमचें जिवीत आमच्या देवा सांगता एक कान दवरया. आमेन. परतून 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव कोडयाळ थावन उलयतां. म्हजी साक्ष हांव दिवंक आशेतां. म्हजी आवय 82 वर्सांची पडून तिका पांयाक मार जाल्लो आनी तिका चलोवंक जायनासलें. तिणें तिचें काम रुमांतच करीचें पडलें. हांव सदांच ताचे खातीर मागणें करीत आसली आनी तशेंच देवाचें उतर वाचून देवाच्या उतराचेर नियार कळनत आसली. ह्या वेळार 3 ते 4 वरांच्या मागण्यांत आमी सदांच भाग घेतलो आनी देवाची ससाय मागली. आतां क्रमेण ती बरी जाल्या आनी ती मिसाकी वचूंक शकता. इतलें व्हड आजाप केल्या धन्य देवाक आमी काळजांत थावन अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. दुसरी टेस्टिमनी. म्हजें नांव सुहान. म्हाका PCODचे प्रॉब्लेम आसले. डाक्टरान वखद दितना म्हणलें भुरगें जावचे कश्ट आसात म्हणून. हांव सदांच देवाचें उतर उसरतलें आनी हांव 3 म्हयन्यांनी गुरवार जालीं. ताच्या उपरांत 9 म्हयने जातच लेबर युनिट करचें म्हणून सांगलें. ते दळा परतून मागणें करून
देवाचें उतर उसर नासली आनी म्हजी डिलिव्हरी बऱ्या तरान जाली. देवान म्हाका भुरग्याचें देणें फावो केला आनी ह्या खातीर हांव ताका काळजान थावन आर्गां दितां. आनी तशेंच भलायकी बरेत भुरगें देवान फावो केल्ल्याक जेजूक आर्गां. आर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गा तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. तिसरी टेस्टिमनी. हांव मारिया कोडयाळ थावन म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताक ताप आयिल्लो. 1 हप्तो जाल्यार ताप सुमार जावन वतलो. हांवें ताका डॉक्टर लागीं व्हेलें आनी ताणें म्हणलें ताका डेंग्यू ताप आयला म्हणून. म्हण हांवें देवा लागीं सदांच मागून सुरू केलें आनी खळनासतना मागिल्ल्याक 1 हप्त्या उपरांत तो हुशार जाला. देवान केल्ल्या येद्या व्हडा उपकाराक आमी काळजान थावन आर्गां दिता आनी तशेंच मागिल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. आर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गा तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. चवथी टेस्टिमनी. म्हजें नांव हेलेन. हांव बॉम्बे थावन उलयतां. म्हजो घोव मस्त हुशार नातलो आनी ताका ICUंत दवरिचें पडलें. कित्याक म्हळ्यार ताका फॅटी लिव्हराचें प्रॉब्लेम आसलें. ताच्या उपरांत त्या फॅटी लिव्हराच्या प्रॉब्लेमांत हांव तो बरो जालो. देवान केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमी ताका काळजान थावन आर्गां दिता. आनी परतून तो हुशार नासतना पडलो. त्या दाळा ताका लिव्हर ट्रान्सफर करीचें म्हणून सांगिल्लें. आमकां लिव्हर ट्रान्सफर करूंक नाका आसलें आनी आमी त्या वेळार देवा कडेन खळनासतना मागूंक सुरू केलें. सदां नीत 3 थावन 4 वरांच्या पवित्र साक्रामेंताच्या आराधनांत आमी भाग घेतलो आनी तशेंच डिवायन मर्सी टिमाच्यांनी दिल्लें देवाचें उतर आमी सदांच उसार नासले. हांव आतां म्हजो घोव मस्त हुशार जाला आनी डाक्टरांनी लिव्हर ट्रान्सफर करची गरज ना म्हणून ताका सांगलां. येदें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजान थावन आर्गां दिता आनी मागिल्ल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा. आर्गां तुका सोम्या जेजू, अर्गा तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू.